मुख्यमंत्री म्हणटा मायनिंग ब्लॉक्सांचे 3-4 म्हयन्यांत पावणेची सगळी तयारी, पूण कंपन्यो कामगार काडटा ताचे कितें, नवे बिडर गोंयकारांक घेतले म्हूण खात्री कितें, सरकाराचेर लक्षवेधीत फार। काँग्रेसीची सगळी वेंचणूक स्ट्रॅटेजी दिगंबराची, जिखिल्ले जाल्यार तोच मुख्यमंत्री आसपाचो ईडी घालून काँग्रेस फोडपाचे बीजेपीचे अजून यत्न, प्रभारी दिनेश गुंडूराव हेड ऑन। आम आदमी पार्टीन डॉमनिक गांवकराक पक्षांतल्यान काडून वडयलो। विधानसभा वेंचणुकेक डॉमनिक आशिल्लो आपाचो कुडतरेचो उमेदवार, पक्षाच्या विरोधान काम केला म्हूण एक्शन। वास्को नॅशनल हायवे आनी फ्लायओव्हराक सीआरझेड दिल्ल्या मंजुरीन हस्तक्षेप करपाक एनजीटीचो न्हयकार, काम जवळजवळ पुराय जाला म्हूण एनजीटीच्या आदेशान नोंद। गोंय आनी कोकण भागात हे 3 दीस मोठ्या उटंगाराचो रेड अलर्ट, 15 ते 16 जुलयाक ऑरेंज। हवामान खात्याची शिटकावणी, गोंयांत पावस तेकत आयलो 70, सरासरी परस 28% मायज। कला अकादमी वेल्यान विजय गोविंदाच्या वाजले, काम दितना सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअल पाळूंक ना, टेंडर ना, 4 कोटीच्या वास्तूचेर 56 कोटी खर्च, विजयान मागली इन्क्वायरी, मंत्री म्हणटा त्रुटी उरल्या आसुये। खणींनी टुरिझम बेकायदेशीर चिरे खणीवेल्यांक नोटिशी, कायदेशीर खणीक फेन्सिंग सक्ती, मुख्यमंत्र्याची जाप, खणीचे टुरिस्ट स्पॉट भुरगे बुडून मरतात, विधानसभेन इशू। राष्ट्रपती वेंचणुकेची तयारी गोंयांत सुरू, दिल्लीच्यान वेंचणूक आयोगाचे अधिकारी बॅलेट बॉक्स आनी हेर सामान घेवन पावले गोंयांत, 18 जुलयाक वेंचणूक। पंचायत वेंचणुकेत ओबीसी रिझर्वेशन, सरकारान काडली अधिसुचोवणी, खंयच्या खंयच्या 19 समाजाक ओबीसी रिझर्वेशन फावो जाला ते नमूद, वेंचणूक 10 ऑगस्टाक। ओडीपी विशीं तज्ञ समितीचो रिव्ह्यू रिपोर्ट विधानसभेत, पर्रा नागवा ओडीपीच्यो गैरगजाली रिपोर्टात मंत्री म्हणटा कारवाय जातलीच, हरकतींक 60 दीस जबाबदारी थारावंक आयएएस अधिकाऱ्यांची समिती। म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा एमपीडीएचो नवो अध्यक्ष, नेव्हीची एनओसी घेवपाक मुरगांवकारांक जाता त्रास, सरकाराक कळयतलो तोडगो काडटलो म्हूण जोशुआचें आश्वासन। गोंय सरकाराचे मार्केट आनी केंद्र सरकाराची एकूण रिणां 23,270 कोटी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची विधानसभेत लेखी जाप, युरी आलेमावान केल्लो प्रश्न। दक्षिण गोंय ॲडव्होकेट असोसिएशनाचे मडगांवां धरणे, ट्रायल कोर्टाच्या बिल्डिंग परिस्थिती सामकीच वायट, जिवाक धोको, कायदो मंत्री काब्रालान केली वासपूस। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 13,615, ॲक्टिव्ह केशी 1,31,000, फाटल्या 24 वरांत 20 जाण सोंपले। गोंयांत 109 केशी, ॲक्टिव्ह केशी देंवन पावले 825. मायकलाक अपात्र करूंक काँग्रेसीचो सभापती कडेन नेट, मायकलाच्यो सीएलपी वासनिका कडेन गाठी भेटी, तरी काँग्रेस फाटीं सरना, सभापती म्हणटा अधिवेशन जावन पळोवया। आझादी का अमृत महोत्सवा खाला हर घर तिरंगा उपक्रम, लोकांक घराघरांनी राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवपाक करतले प्रोत्साहित, 11 ते 17 ऑगस्ट मेरेन मनयतले स्वतंत्रताय सप्तक। नांवां बदलपाच्या प्रकरणाची दखल, 1990 कायद्यान बदल, कॅबिनेटांत निर्णय, गोंयांत जल्मल्ल्यांक तशेंच तांचे पालक वा आज्याचो जल्म गोंयांत जाल्ल्यारूच नांवां बदलूंक मेळटले म्हणटा काब्राल। राज्यात एकाय सुवातेर मायनिंग सुरू ना, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत लेखी जाप, ऑक्शना खातीर सल्लागार नेमपाची प्रक्रिया चालू आसा। रस्ते पेड्ड्यार जाला ताची जबाबदारी संबंधित कॉन्ट्रॅक्टरांची, तेच सारके करतले, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत जाप। मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते, सेन्सेक्स 250 पॉयंट्सांनी वाडलो, पावलो 54,000 वयर, निफ्टी 16,100चेर.